साद्या काळाचो तिसरो आयतार जोनास प्रवाद्याच्या पुस्तकावेले वाचप। सुरवेसपूर दुसरे पावटी जोनासा लागी उलयलो। ताणें म्हणलें, उठ, तें नांव वच त्या निनवे शारांत वच, आनी जें कितें हांव तुका सांगतलो तें त्या लोकांक पुरगट कर। जोनास उठलो आनी सुरवेसपुराच्या उतराक पाळो दिवन निनवेक गेलो। निनवे म्हणल्यार एक शार नाशिल्लें, व्हडलें शार आसलें। भितर सरून भायर वचपाक 3 दीस लागताले। जोनास शारांत भितर सरलो आनी थंय 1 दीसभर चलत गेलो। तेन्ना ह्या उतरांनी ताणें साथ घालो। 40 दीस उरल्यात आनी निनवेचो भस्म जातलो। निनवेच्या लोकान देवाचेर बावाट दवरलो आनी तांणी एक उपास परगट केलो आनी ग्रेस्तांनी तशेंच दुर्बळांनी गोणान आंग पांगुरलें। ओ लोक, कितले जतनायेन आपले वायट जिवीत सोडून दिवंक लागलो हें देवान पळयलें आनी तांकां खास लायतलो म्हूण ताणें धमकावणी दिल्ली। ती देवान तांची दया करून पयस केली। देवाचें उतोरें, देवाचे व्हड उपकार। जबाब, तुज्यो वाटो आमकां वळखूं दी सुरवेसपुरा। तुज्यो वाटो आमकां वळखूं दी सुरवेसपुरा। तुजे मारोग आमकां दाखय। तुज्या सताच्या मार्गावेल्यान म्हाका चलोन व्हर। म्हाका तुजी जाणवाय शिकय। तूं म्हजो देव, तूंच म्हजो तारो। जबाब, तुज्यो वाटो म्हाका वळखूं दी सुरवेसपुरा। तुजी काकलूत विसरूं नाका सुरवेसपुरा। तुज्यो पुर्विल्ल्यो काळाचो मोग मनान दवर। तुज्या भलेपणा खातीर सुरवेसपुरा, मायेमोगान म्हजो उगडास कर। जबाब, तुज्यो वाटो म्हाका वळखूं दी सुरवेसपुरा। सुरवेसपूर बरो आनी एकाच उतराचो। वाट चुकलेल्यांक तो मार्गार हाडटा, खालत्यांक तो सताच्या मार्गान चलोन व्हरता, दुर्बळांक आपली वाट दाखयता। जबाब, तुज्यो वाटो म्हाका वळखूं दी सुरवेसपुरा। भाग्योन पावलून कोरिंथकरांक बरयल्ले पयले चिठी वेले वाचप। भावा भयणीनो, हांव सांगूंक सोदतां तें हें, वेळ सोंपूंक पावला। देखून ह्या फुडें बायल आसलेल्यांनी ती नासलेल्या पोरी जियोचें। रोडटात तांणी रोड नासलेल्या पोरी, सुकान आसात तांणी सुकान नासलेल्या पोरी, विकते घेतात तांणी आपल्या कडेन कांयच नासलेल्या पोरी। ह्या संवसाराच्या वस्तू वापरतात तांणी त्यो खरेंच वापर नासलेल्या पोरी जियोचें। कित्याक ह्या संवसाराचें रूप नोपयत जावंक वेता। देवाचें उतोरें, देवाचे व्हड उपकार। सुरवेसपुराक जोय जोय। देवाचो राज लागीं पावलां, शुभवर्तमान मानून घेयात। सुरवेसपुराक जोय। मार्कू पोरमोणें जेजू क्रिस्ताचें शुभवर्तमान। जुवांक धरून कैदी केल्या उपरांत जेजू गालिलियेक गेलो आनी थंय देवाचें शुभवर्तमान अशें पुरगट करूंक लागलो। काळ भरलो आनी देवाचें राज लागीं पावलां। जिवीत बदलात आनी शुभवर्तमान सोत मानून घेयात। एकदां तो गालिलियेच्या दर्याच्या देगेच्यान चलोन वेतालो। त्या दर्यान सिमांव आनी ताचो भाव आंद्रे जाळे मारताले, कित्याक ते खारवी आसले। तांकां ताणें देखले आनी जेजून तांकां म्हणलें, म्हजे पाटल्यान येयात आनी हांव तुमकां मनशांक धोत्तात तसले खारवी करतलो। आनी रोखडेच ते जाळे थंयच सांडून ताचे पाटल्यान गेले। आनी थंय तान मातसो फुडें वचून जेबेदेवाचे पूत जाकोब आनी ताचो भाव जुवांव ओड्यार आपल्यो रांपणी सारक्यो कोत्ताले ते ताणें देखले आनी रोखडेच तांकां आपयलें। आनी जेबेदेवाक आपल्या बापायक भाड्याक लायलेल्या मानाया बराबर ओड्यार सांडून ते ताच्या पाटल्यान गेले। जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान। वाखाणी तुका क्रिस्ता।